Hello and welcome to Goa News Now. Friends, एक important update असा was a service road which leads to Ponda, Madkai and other areas through ferry, Madkai and other areas and through road to Ponda. So service road next 45 days खातीर बंद आसतले. कित्या खातीर हो जो हिल आसा तुमी पळयता म्हाजे फाटल्यान लास्ट इयर हो हांगा एक व्हडलो लँडस्लायड जाल्लो. तेजे उपरांत हांगा हिल स्टॅबिलायझेशनाचे कामाचे आयज सुरवात जाल्लेले आसा. वर्क जे आसा आयज लॉन्च जाल्लेले आसा. आंतोन वाज MLA कोर्तालीम ही वॉज प्रेजेंट हेयर. सो तेणी केल्लेले आसा सुरवात. आता एक अपील सुद्दां केल्लेलो आसा लोकांक की हे जे एरिया हे जो रोड बंद जातले सो पीपल शूड यूज दी अदर रोड अरेंजमेंट दॅट विल बी इन्फॉर्म टू देम बट डोंट यूज दीस रोड बिकॉज हांगा जेन्ना काम चालू जातले देर आर एक्सपेक्टन्सी दॅट दी बोल्डर्स फ्रॉम टॉप मायट कम डावन एंड कोलॅप्स. सो तेजे खातीर हो इम्पॉर्टंट अपडेट आसा. तुमकां खबर आसा लास्ट असेंब्ली जेन्ना असेंब्ली आसलो तेन्ना सडनली आमची लँडस्लायड जाली कोर्ताली. हे वास्को जंक्शनान लँडस्लायड जाली हांगा नवो स्पॉट तो. आनी तेन्ना 2-3 मोटरसायकल सुमार आमचे माथ्यान भितर गेल्ल्यो डॅमेज बी जाली. आनी तेन्ना पासून हो रोड आमी जो तारी साकून क्रॉसींग येता ठाण्या वयल्यान तो आमी रोड बंद दवरलो 1 वे केल्लो हायवेन वयताली. आनी हांव जाणा आमचे जायते भावा भयणांक त्रास जाले आनी चड करून आमचे कोर्ताली सरावंडींग आमचे माडांतल्या लोकांक तशेंच आमचे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे मडकय जो लोक येतालो ते फेरीबोटीन येतालो ताकाय जायतो हे त्रास जाले कित्याक तांकां डायवर्जन दुसरे सायडीन आमकां वचोंक पडलें. हांव बरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी ते टायमार थोडेंशें काम स्टार्ट केल्लें पूण हांगासर कोणूय तर आयलो आनी हांगासर व्हडलो बोवाड केलो. पूण ताका लागून आमी मागीर परत तें काम बंद दवरलें आनी आतां आमी जो प्रोसेस जो कितें आशिल्लो तो करून आयज आमी तुमकां खबर आसा जे गव्हर्मेंटाक प्रोसेस आसता आतांच कर म्हणून आतांच जायना इल्लोसो टायम दिवचो पडटा. तरी आसतना आमकां एक रिक्वेस्ट करून आमी तेन्ना काडपाक स्टार्ट केली पूण हांगासर येवन व्हडलो बोवाड केलो. ताका लागून जो आमकां प्रोसेस पुरो पडलो आनी आयज जो प्रोसेस करून मागीर आमचे हांव चड आनी चड आमचे PW मिनिस्टर सर CMाक हांव कालजान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें हांगासर आयज हो आमचो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टर एपॉयंट केल्लो आसा रेस कन्स्ट्रक्शन हाका हो पडलेलो आसा आनी ताचो एस्टिमेट जावन आसा 1,22 lakhs. आनी हें आमचे हे बिकाक हें काम ऑलरेडी मिशनरी तांणी हाडलेली आसा. हांगासर आतां तें काम स्टार्ट जातलें आनी 1-2 दिसान काम स्टार्ट जातलें. आनी हांव मागता आतांय इल्लोसो म्हाका दिसता हांव ताका कॉन्ट्रॅक्टरा आतां विचारतलो बाबा तूं कितलो टायम घेवपाक शकता कितलो टायम लागपाक शकता. आनी तेणें म्हाका आतां सांगलो एटलिस्ट 1.5 म्हयनो म्हूण तो काम लागतलो कित्याक ताका स्टॅपिंग आसा. स्टॅपिंग करून ताचे वयल्यान उदक परत येयना जावपाक ताका वयल्यान ताका ड्रेनेज आसतली आवट एंड आवट उदक सारकें ड्रेनेजी वयल्यान जशें पास जातलें कित्याक सकयल देंवना परत तो देंवपाक लागले जाल्यार परत लँडस्लायड जावपाक शकता. ताका लागून ताका सिस्टमॅटीक जे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे CMान बाकीचे इंजिनियरान आमचे मगे इंजिनियर बी JE बी हांगासर आसा कुट्टाडीचो हांच्यांनी सगळो प्लॅन करून हो केल्लो आसा. आनी 1.5 म्हयनो तुम्हाला लागतलो. हांव मागता आमच्या लोकांक जावं मडकयचे जावं आमचे माळांतल्या लोकांनी 1-1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस काडचे आनी जाता ती भाशेन आमी हायवेन आमी PI हाडून आमी ताका दाखयतले हो कशें डायवर्जन करपाक जाय कित्याक हांगा फुल्ली हें आसतलो रोड बंद आसतलो कित्याक ही जेन्ना व्हडपां आसा ती माती आसा ती खंयच्या टायमार देंवपाक व्हेरी डेंजर आसा ते स्लोपी चड येना. ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस आतां इतले दिसून पासेस काडले 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस काडचो कित्याक कंप्लिटली आमी रोड बंद कित्याक फाल्यां सकाळीं जर कितें फातर देंवलो माती देंवली जाल्यार लोकांक इंजर्ड जावपा नाका. ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी सगळीं आमकां तेंको दितली आनी म्हाका दिसता बरे भाशेन आमचे मदें सरपंच आसा पंच आसात आनीक हांव मागता लोकांनी हें बरे भाशेन स्मूथ जे आमकां जें डायवर्जन करता तें लोकांनी वयचें. Road closure is for the safety of the people. सेफ्टी ऑफ द पीपल ना फाल्यां सकाळीं कितें पडलें परत मागीर इन्सिडेंट कितें जालो जाल्यार मागीर परत बॅकफायरींग आमकां येतलें. ताका लागून हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट आसा मातशें सांबाळून वचा कित्याक आमी हो कंप्लिटली आतां 1.5 म्हयनो बंद दवरले. तुमी थोडे म्हणटाले 1.5 म्हयनो कित्याक हें व्हेरी रिस्की आसा कॉन्ट्रॅक्टर ताका लागून आमी 1.5 म्हयनो म्हणला कित्याक इंजरी बी कितें जावपा लोकांक जावपा नाका. ताका लागून आमी हो रोड क्लोज करता. शकता की तुमकां खबर आसतली आमचो हो प्रोजेक्ट जो जाला हो सँक्शन जाला हो गोवा गव्हर्मेंटनो हो सेंट्रल प्रोजेक्ट
हांव चड आनी चड आमच्या नितीन गडकरी सराक कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा ताणें हो एप्रुवल आमकां दिलो म्हणून कित्याक हो लोकांचो सेफ्टी हांव इतलें सांगता की ताकाय हांव कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. लास्ट टायम एक्चुली हांगा लँडस्लायड जाल्लो सो हांगा रोड आमी क्लोज केल्लो कित्याक लोकांकूय त्रास जाताले आनी आतां आमचे सर आमचे वर्ग हांणी एक इनिशिएटीव घेवन तें काम फुडें घेतलेलें आसा. सो विथीन 45 days अशें एश्युरन्स दिल्लें आसा सो ते प्रमाणे आमी तें स्टार्ट करतलीं. आनी हांव सर आमच्या वर्ग आमकां थँक्यू म्हणटा नॉन डिपार्टमेंट आमची डे तांकां सगळ्यांक सो त्या भशेन आमचें काम हें फॉरवर्ड करतलें. लोकां खातीर कितें अपील आसा जे लोक यूज करतले रोड? लोकांक अशें सांगपाक सोदता की तेणी आतां सद्या मातशें पेशन्स दवरचें. सो सून तेंचें रोखडेंच जातलें काम जालें म्हणटकीर तांकां मागीर तो रोड इजिली यूज करपाक मेळटा. देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें बेगीन फॉलोअप करून जे लँडस्लायड जाल्ली ताचे प्रोजेक्टाचे फॉलोअप करून ताणें सँक्शन बरें काडून हाडून आतां तें काम स्टार्ट जातलें. लोकांक अपील करता हो रोड 1.5-2 म्हयने यूज करना जावपाक कितें आनी कितें ट्रेजिडी जायना जावपाक जी डायवर्जनां आसा ती घेवं. आतां आमचो MLA बाब आंतोनवाज आतां देव बरें करूं म्हणटा. गेल्या असेंब्ली टायमार 6-7 म्हयने आमी अशें वयताले की तर एक एमर्जन्सी जाल्ली असेंब्लीनसून आमी हांगा येयले ते एमर्जन्सीक एटेंड जावपाक. हांगा पावतच कळून सुटलें की सगळी माती आनी दोंगर कोसळटा खडपां कोसळटा. सरान इमिजिएटली सगळ्यांक आपोवन नॅशनल हायवे फायर टेंडर ट्रॅफीक पुलीस हाडून तो रोड ब्लॉक केल्लो आनी मागीर आमी ताबडतोब सरान तो नोट घातलो आनी खुबशे दुसरे येयले आनी कितें कितें टिका करपाक लागले. पूण हांव सांगपाक सोदतां की आमी वॉर फुटींग हें काम केल्लें आसा. सर परत परत PWD ऑफिसान पणजे वयतालो नॅशनल हायवे डिविजनाक सीट मेळटालो. ट्रेजिडी जातली व्हडली कॅज्युअलिटी जातली. हांव देव बरें कर म्हणटा आमच्या आमदाराक कित्याक तेणें हें करून दाखयलें. आयज हें काम स्टार्ट जातलें आनी पावसा पयलीं डेफिनेटली हें काम कंप्लीट जातलें. हे लोकां खातीर आमचो दोंगर प्रिजर्व करपा खातीर लोकांचे सेफ्टी खातीर जशें अपील केलां MLA की 1.5-2 म्हयनो हो रोड बंद आसतलो कित्याक काम कंटिन्युअस जावपा जाय. हे रिस्की काम तुमी पळयता खडपा बिडपा अशी तेंकोन आसा ती केन्नाय देंवपाक शकता म्हणून हो रोड ब्लॉक जातलो. आनी हांव परत सराक देव बरें कर म्हणटा. हो व्हडलो प्रोजेक्ट 1 crore अमावंट 30 lakhs प्रोजेक्ट तेणें ताबडतोब परत CMांक आनी PWD ऑफिशलांक मेळून अल्टिमेटली हो सँक्शन करून घेतला आनी 1-2 दिसांनी हें काम चालू जालें. स्टॅबिलायझेशन आसतलें आनी कितें आसतलें? स्टेपिंग अप द प्रोजेक्ट आसा अर्जंट स्टेबिलायझेशन ऑफ कोलॅप्स्ड हिल ऑफ बाय स्टेप बेंचिंग अलॉंग द सर्वीस रोड ऑफ NH66 एट कोर्ताली जंक्शन इन द स्टेट ऑफ गोवा. आनी हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा बाब रेस कन्स्ट्रक्शन पर्वरीचो.